munsiano evangelion pura ulasani servesporak wakanat soglia munsiano evangelion pura servesporaci sevakura anudantaci bukti kura sot kita kavun bitu sora soto sania deva mukar Alleluia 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 बाबा भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस हांव दिता काय उडयता आनी ह्या सेमीस भेटयता ते ओतम्या पेद्रू मिंगेल मार्टीन आनी कायताना जुसे पेशोटो हांचे पासो तशी ही मिसान आमकां वांटो घेतना उगडास तरी आमकां घोडे कोणाय तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें जाय हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सणकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटूया ही कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख पिडीन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोवणी काळजा मनान भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनूय देवाचें बरेपण मेळो म्हूण मागुया आमकां देवान बरेपण दिलां देवाचे उपकारी रावया जावं हांगासर जावं मागीर युट्यूबाचेर जे मीस पडयतल्या तांची ते सावां देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट कुशालकायेन अनुभवुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजू हे संवसारांत एक खेरीत मिसांव घेवन आयलो हे मिसांव फुडें वतना ताणें भेदभाव केलो ना जात कात पळयली ना ग्रेस्त गरीब असली अंतर दवरली ना पूण तो सगल्यांक सगोट जालो आपली मनाची खबर करतना तो असो उद्गारलो जेन्ना म्हाका सोमनी वेलो उंच उबातीत तेन्ना सगल्या मनशांक खोडून हाडटलो जेजू बरो गवळी ह्या संवसारांत सगल्यांक एकठांय सांबाळूंक वावुरलो सगल्या मेंढरांचो ताका हुस्को हें सोत हायचें शुभ वर्तमान विचून काडलेलो विशय आमचे मुखार दवरता आनिकूय मेंढरे आसात तांकांय हांवें हाडूंक जाय आयज बऱ्या गवळ्याचो आनी 2 प्रांतीक सिमनारीक भेटयलेलो आयतार आमी पाळटाव आमच्या 2 प्रांतांत पाद्रीचे आकारणीचो वार उदीक प्रमाणीक करतेले 3 घरां आसात सालिगांवची धाकटी सिमनार रायतूरची व्हडली सिमनार आनी आदल्या गोंयांत आसलेली गवळीक विद्या मंदीर हे आकारणीच्या घरांतल्यान आमकां जेजूच्या काळजा सारकी सगल्या शेड्यांचो हुस्को दवरतेले गवळी मेळोवंक म्हूण मागता पवित्र सभेंत आमची जबाबदारी वळखूंक एकचार सांबाळटले आनी जियेतलीं मनशां जावंक आमकां कोर म्हूण मागुया आमकां जेजू सारके गवळी दिवनी आमी जेजू सारके जावंक आमकां जेजूच देवान फावो केला ह्या जेजूच्या वाटेन आमी चलूंक ना देखून देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणी मागूंक म्हणया हांव वादकी सर्वोदय देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Moima deva kuntsorgi, Ani shanti tacia istam sonsari, sorves paradeva, sorginčaraya, sor podvedar deva bapa, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिनवासता, तुझ्या तोर वैभवा बसत, आम्ही तुका वखाणटा, सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुता, सोमिया देवा, देवाचे शेडे, तू संसाराचे पाप काटाय, आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे महिमेत, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदारा सासणाच्या देवा, आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताच्या मरणाचे जैत व्हरून सास्तीक मोहिमा सोडून घेतली. स्वर्गीच्या सगळ्या भक्तां बरोबर ताच्या मोहिमेन आनी संतोशान आमी वाडोशे कर. अशें जुंय आमचो दिरादीक गवळी गेला, थंय ताच्यो कालत्यो हिंडूय शिताबेन पावो. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरजेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एक पिडेवंताताय आमी एक दोयाळ कोरणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी करतात. आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणू जावंक सोदतात. तर सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायलाच्या आखे पोरजेक आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केल्ल्या नाजारेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातोर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोणच्या संदीचो फातोर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मोळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. आनीक पावट म्हणुया. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो जाल्यार अदीक बरें. राजकुवरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराचे गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. जबाब. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो
तोच जालो कोणशा सुंदीचो फातोर. हें सर्वेस्पोरानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. जाबाब, जो जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सुंदीचो फातोर. सर्वेस्पोराच्या नांवान येता ताका जोय. सर्वेस्पोराच्या गोरांत तावन आमी तुका सूख मागता. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजें किर्तन करतां. सर्वेस्पोराक दिनवासात तो कितलो बरो. ताचो माय मोग मितमेर नाचलोलो. साबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सुंदीचो फातोर. भाग्यवन जोआची चिटी वेलें वाचप. प्रिती चानू, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणून ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच तावन आमी देवाचीं भुरगीं. पूण फुडाराक आमी कितें जातल्यो तें आजून पुर्यान उक्तापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उक्तापें जातलें त्या दिसा आमी ताची सारकीं जातल्यो, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयता हाची आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. उद्गाराक सुली उबी रावया. Soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora. सोमी म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढराक वळखता आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. Soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora, soy sophespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून फारिसेवाक म्हणलें, हांव बरो गवंडी. बरो गवंडी मेंढऱ्या पासत आपल्याचो जीव दिता. पूण मुशारेकार जाल्यार आपूण गवंडी न्हय आनी आपल्याची काशेली मेंढरां न्हय देखून लाणगो येता तो देखता आनी मेंढऱ्यांक साडून पार काडटा. आनी लाणगो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढऱ्यांचें कांयच पडूंक ना देखून तो पडून वेता. बरो गवंडी जसो बापान म्हाका वळखता तसो हांव बापाक वळखता. तसो म्हाका म्हजी ती वळखता आनी म्हाका पाठयला ती म्हजी मेंढरां. म्हजे पासत म्हजो तांचे हांव जीव दिवंक तयार आसा. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसा, तीं ह्या गोठ्यांतलीं न्हय. तांकांय हांवें हिणान हाडूंक जाय. ती म्हजो ताळो आयकतली आनी एकूच हीण जातलो आनी एकूच गवंडी. हांव म्हजो जीव दितां आनी उपरांत तो परत घेता. देखून बाप म्हजो मोग करता. कोणूय म्हजो जीव काडिना, पूण म्हजे कुशीन हांव म्हजो जीव दितां. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परत घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणानो, मातशें सोत सांगाया. समज तूं रस्त्या वयल्यान तुवें मोटर गाडी घेवन वयता, बायक जावं कार जावं,
आनी रस्तो गोरवांनी ब्लॉक केल्लो आहा. गाडयो शिराप कोणाक घाताय? कोणाक कोणाक घातले? बरें. पयलीं शिरापान गाडी पटयल्यो ते कोण गोरवां गेलो दोनी आहा तेका एरां कोणा पडपाना मागीर गोरवां पटयले. आतां कित्याक दोनया शिराप घाताय? कित्याक अधिकार कोणा आहा त्या जनावरांचो? जाणच्यांनी ते जनावरां पोसल्या तांचो. दुसऱ्या वदान म्हणी येता गोवड्याक पडटा वो सगल्यो शिराप. बाबा पळयना न्हू, आयज 2 वस्तू आमी नियाळटा. जेजू बरो गोवडी आनी दुसऱ्या वदान आमचे आकारणेची 3 घरां आसा गोंयांत तांचोय आकारणे खातीर वावर करतल्या पासा. आनी हे दोनी वस्तू नियाळ करूं चायनीज फेबल हाचो उगडास करता आनी ताचो उल्लेख घेता. एक फावटी खंय एका शिवान एका कोल्याक धरलो आनी कोल्याक धरलो तेन्ना तो जिवेशी मारतलो म्हूण तो कोलो जाण आसलो. त्या कोल्यान म्हणलें खंय पळय तुज्यान म्हाका जिवेशी मारूंक जायना. आनी शिवान विचारलें खंय कित्याक मारूंक जायना? आनी तेन्ना त्या कोल्यान अशें म्हणलें खंय पळय म्हाका देवाचो वावर आसा आनी तो देवाचो वावर म्हणल्यार म्हाका फुडारी केला सगळ्या जनावरांचो. आनी ते शिवान म्हणलें तुका फुडारी केला? आनी तेन्ना ताणें अशें म्हणलें खंय कोल्यान आतां विस्वास ना न्हू तुका? दोगोय चलोन या. तूं म्हज्या फाटाफाट यो हांव फुडें चलतां. जो तर खंयच्याय जनावरान म्हज्या आंगार तर आयलें जाल्यार तेन्ना तुका कळटलें हांव तांचो फुडारी न्हय म्हूण. पूण खंयचेंय जनावर म्हाका पळोवन तर धांव मारूंक लागलें जाल्यार तेन्ना तुवें मानून घेवचें पडटलें हांव तांचो फुडारी म्हूण. जाली ती वस्ती. दोगोय चलोंक लागले आनी चलोंक लागले तेन्ना जावं मागीर ल्हान जावं मागीर व्हडलीं जनावरां कोलो मुखार वेतालो वाघ फाटल्यान येतालो पडोन धांवतालीं तांकां पळोवन. आनी कोल्यान म्हणलें पळयलां खंयचेंय जनावर बोगलेक रावना ना म्हणून म्हाका एटॅक कोन्ना. तेन्ना त्या शिवान म्हणलें खंय बरें मानून घेता तूं तांचो फुडारी म्हूण. आनी ती जाता सगळीं जनावर कित्याक धांवतालीं? मायणें सांगिल्लें आतां राम कोण काय मी जाला ना. व्हेरी गूड. वाघा भियोन धांवतालीं कोल्या भियोन धांवतालीं ना. बाबा म्हणून फुडारी म्हणटा तो आपल्या मेंढरांक वळखता. फुडारी म्हणटा तो तांच्या बरोबर चलता. फुडारी म्हणटा तो बऱ्यो वस्तू आसा त्यो दिवंक जाणा तो. आनी वस्तू तर बरेपणान तर दिवंक जाणा जाल्यार हेच बरेपण एक गोवडी आपल्या शेड्या सवें करता. आनी गोवडी शेड्या सवें करता तेन्ना आयज जेन्ना सेमिनारींनी आकारणी करतल्या पासत आमी मागता आनी आकारणी करतना आमकां बरे गोवडी तयार थंयसरूच जाता. आनी तयार जाता तेन्ना गोवडी आनी शेडयो हाचे विशीं थोडो नियाळ करुया. पयले सुवातेर सगळ्या जनावरां मदें सगळ्यान ओसोक ती मेंढरो. कित्याक ताचेर तर कितें तर ताका तर आयलें जाल्यार आमी जनावरांक पळयता तें होरपिता आनी भायर धाडटा. पूण एका मेंढऱ्याच्यान जायना ओसोक. आनी ओसोक म्हणजे आपणाचेर आड येतल्यार ताच्यांनी कांयच करूंक जायना. जावं मागीर ती किट्टी जावं हेर वस्तू जावं धांवडावंक जायना. आपल्याचेच वस्तूंगी आनी आपल्याचेच वस्तूंगी जायना तेन्ना दुसऱ्याच्या आदाराची गरज. आमी तर गोवडी जेजूच्या शरणाक आयलोले जाल्यार तो आमकां पयली सुवात करतलो आसलो ती म्हणल्यार आमच्या ओत्मीक दुस्मानाचेर झुजूंक तो आदार दितलो आसलो. पूण जायते फावटी जाता ती आमच्या अशोकतायेन देवाचो आदार कोण मागोना. आमच्या अशोकतायेन देवाक लागीं कोण आपयना. आमच्या अशोकतायेन देवाचो आसरो कोण सोदिना.
आनी तेन्ना मागीर आमी बोली पडटा. दुसऱ्या वद्दान कितलेंय दाखय एका मेंढरूक चोरवाक वचपाची सुवात खंयची ती बऱ्या चोरवाक वचपाची सुवात ताका कळना. गवंड्यान दाखोवची पडटा. जेजू तर गवंडी कसो तर मानून घेतलोलो जाल्यार तो व्हरता ते सुवातेर आमी वेतोले आसले. तो दाखयता ती सुवात आमी चोरवाक वेतोले आसले. पूण तशेंय करिना. तो व्हरता ती सुवातेर तो दाखयता ती सुवात आमकां चोरवाक वचूंक ती मागीर आमी मानून घेना. मागीर जायते फावटी आमीच म्हणटा ओत्मीकतायेन वाडप कित्याक म्हाका मौजा नाका, म्हाका इल्ल्यो थोड्यो वस्तू दुसऱ्योय नाका. पूण त्यो वस्तू म्हज्याच निसणटनाच्यो. त्यो वस्तू म्हाका बरो चोरव दिना आनी म्हजेंच निसणटन करता आनी म्हाका बरो चोरव दिना तेन्ना भलाकेन उरना. आनी भलाकेन उरना तेन्ना मागीर आमी परत त्याच देंवचाराच्या फारसान सांपडटा. तिसरी वस्त एका मेंढराची म्हणल्यार तिच्यान आपणाचेर झुजून ओस्तोंगी आपणाचे ओस्तोंगी झुजून आपणाकूच वाटावंक जायना. हेर जनावर तरी झगडत पूण मेंढराच्यान जायना. रोखडेच तिका जनावरां जावं मागीर हेर दुसऱ्यांच्यान रोखडेंच धरूंक जाता. आमी जेजू गवंड्याचेर तर पातयेलोली ताच्यो मेंढरां कशीं जाल्यार आमी जेजूचेर ओदीक पातयेतलीं आसलीं. जेजूचेर आमचो बाबाट जेजूचेर आमचो विस्वास ओदीक दवरतलीं आसलीं. पूण जेजू आमकां जायते फावटी नाका. मागीर हेर दुसऱ्यो वस्तू हेर संवसारी वस्तू जावं मागीर आमच्याच बरेपणाक लागून आमी चिंतता त्यो ह्यो आमकां बरें दितले म्हणून आमी आमच्याच मतीन हाडटा त्यो आमकां मागीर लुकसाणाक पावयता. त्यो आमकां शिकाराक पावयता आनी देंवचाराच्या शिकाराक पावोवन आमकांच लुकसाण करता. पूण आमकां लुकसाण केल्ल्यो वस्तू आमच्या फायद्याच्यो जायना. आमकां लुकसाण केल्ल्यो वस्तू आमकां बरेपण दिना आनी आमकां लुकसाण केल्ल्यो वस्तू जेजू सवेंसान तर आमकां पयस व्हरता जाल्यार आमकां दुबावीण त्यो मारून उडयता. गरज आसा ह्या जेजू गवंड्याक ताचेर शरण येवं आनी जेजू गवंड्याक ताचो शरण येवं ताचो ताळो आयकूं. पवित्र पुस्तक आसा ताचो ताळो आमकां आयकूं. तेच देवान दिल्लें बरेपण दर दिसाक आसा ताचे सवेन हेंच बरेपण अनुभवूं आनी हें अनुभवलेलें बरेपण ह्याच गवंड्याक अदीक आनी अदीक चिटकून रावं. म्हज्यान तुज्या स्वभावांतल्यान आमी हेच गवंड्याक चिटकून रावल्यान काय? म्हज्यान तुज्या स्वभावांतल्यान म्हज्यान तुज्या करण्यांतल्यान आमीच ह्याच चिजून दाखयले वाटेन चल्ल्या काय? म्हज्यान तुज्या स्वभावांतल्यान म्हज्यान तुज्या चिंतनांतल्यान आनी म्हज्यान तुज्या वागणुकेंतल्यान ह्याच जेजू गवंड्याक आमी गोवाय दिला काय? उबी रावया. सतमानता देवा सोरपदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच सुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंसपदाकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो ताका पिलो तो मेल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुई तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरिया. बरो गवंडी एकठायता आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवंड्याची देख दोड्या मुखार धरून आपल्या काल आशिल्ल्या पोरचेचो एक हीण घडोवन हाडूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे बापा. बरो गवंडी गाय बांदता आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलेपणाक लागून पोरचेक घायल करूंक न्हय
पूण बऱ्या सवलती उद्देशीं तिच्या घायल जाल्ल्या परिस्थितीक इलाज दिवंक देवा लागीं मागुया. दोयर बाप्पा, आमची मागणी ऐकून घे बाप्पा. बरो घोवणी वळखता. आमी एका सिंडाचे वांगडी म्हूण जाणो जावन एकामेकाची परिस्थिती आनी गरज वळखून वेगळोचार करिनासतना सगल्यांक सगोट जावंक देवा लागीं मागुया. दोयर बाप्पा, आमची मागणी ऐकून घे बाप्पा. बरो घोवडी फुडाकार घेता. आयज 2 प्रांतीक प्राद्रीच्या आकानेच्या घरां खातीर भेटयलोलो आयतार पाळटना ह्या घरांतले आमकां जेजू सारके बरे घोवणी मेळूंक म्हूण आनी ह्या वावराक मजत करून आमी उदारपणान फुडेकार घेवंक म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयर बाप्पा, आमची मागणी ऐकून घे बाप्पा. बापा मुखार तूं आमकां बरे गवंडी फावो करताय आनी ह्या बऱ्या गवंड्यान आमचो मुख्य गवंडी जेजू. ह्या जेजूचे वाटेन तो दाखयता ती दिशा घेवं. ह्या जेजूक सदांच चिटकून राव. ह्या जेजून आमकां दाखयल्ले वाट सदांच आमी आपणावंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. आमची पातकां तूं वूर काडू, निर्मळ काळजां तुका भोंवू. देवा आनी उंच्या मोदें सोंगान करूं शांती करूं. आसा जेजू, तूं वेस्तिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, तूं वेस्तिलो भुरगो तुजो. मोच्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां सोडवण मेळचे खातीर आमचे पासत मोगान जेजून आपल्याचो जीव दिलो आनी तो परत घेतलो. ताणें तुका भेटयलें हें अप्रिमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका नव्यान समर्पिता आनी ताचो मोग आमचे चिडीन निर्फोळ जावं कधीच निर्मी नाका म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक बांदता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरकाडी आमी तुका वाकाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किती आनी वाकाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो सारथी जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार.
खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इसत तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी काय ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Pavartaco gór. Gesù melo, Gesù जिवंत Gesù नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत चोवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे स्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक ते पडसोडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवंतूचे भाग्यवंत दवरतान चड काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासता आमेन आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमचे बाबा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धरून तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
मोच्या जेजू भोव पवित संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. वनवाल्या बापा, आमच्या सण एकल्याच्या नांवान जेसून आमकां आपयता देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गुण्याचो ताळो आयकूंक आमकां मेळ्ळा. ताच्या रोगतान आमची पातकां धुवून गेल्या आनी पातकांतली मेकळी आनी प्रमाणीकपणान जिवचे खातीर आपले मांस रगत ताणें आमकां ताणें पोसल्या. ह्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता आनी घरा वचून ताचे ताळ्याक कान दिवन प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां दिनवास दाखय आनी आमच्या आदाराक पाव म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. कपेलाच्यो कोडोन्यो गेल्ल्या आयताराक दोरमदान जाला 9,080 रुपया. कपेलाक आदार दिला एक बरो देखणार घोटणी बाट रावपी 20,000 रुपया. एक बरो देखणार घोटणी बाट रावपी 10,000 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. आयज मिसाची मांडावळ केल्या. ह्या पयल्या मिसाची मोनसोन, दुसऱ्या मिसाची करतली गोटुंगे आनी पांडिकोर. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूं न्यू मोनसोन. माडी आनी नोवेनाची मिसा कपेलाच्या यूट्यूबाचेर चॅनलार पळोवंक तुमकां मेळटली. बाबू भयणानो, कपेलाक हेर दुसरो इनकम ना आनी दुसरो इनकम ना म्हणटच आमकां जें कितें तुमी डोनेशन कशें दिता तातूंतल्यान कपेलाचो इनकम तो. हे खातीर फेस्ताचे देसपेजा निमतीन तुमकां एनवलप दिताले आनी 200 रुपया काडटाले. ह्या वर्साक एनवलप दिल्या पूण घडना कांय परवाना दिना जाल्यार तुमच्या लागीं घडटा ते भाशेन दिवचे. कित्याक जे फकत न्हयच फकत फेस्ताक जाताले, जे कितें फेस्तान सान उरताले ते मागीर कपेलाक उरताले कपेलाच्या देसपेजाक लागून. हे खातीर म्हणटा परत जोतोर एनवलपान कांयच फेस्ताचे सुमयार कांय दिवंक जायना, कांय परवाना. तुमकां सगळ्यांक फुडारी एनवलप दितले पूण कलेक्ट करूंक ते तुज्या घरान येवचे ना. तुमी व्हरोन तुमच्या फुडाऱ्या लागीं दिवचे आनी तुमच्या फुडाऱ्या लागीं दिवचे म्हणून मागता तेन्ना तुमी तातूंत तुमच्या लागीं जाता ते भाशेन आदार करा. हांव कोणाक फोर्स करिना. हांव जाणा हे महामारीक लागून जायते तूट पडलेली आसा, जायते मुश्कील जाल्लें आसा, सोंसमून घेता पूण तरी आसना म्हणटा कोणाक तर ह्या कपेला फेस्ता निमतीन कितेंय तरी आदार दिवंक जाय जाल्यार करचो. फेस्ताची मिसां कशीं जातलीं कितें आहा तें मागीर आमी तुमकां उपरांत कळयतले. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो आनी बरोसभर ह्या मिसाक लागून जाता त्यो कोडोन्यो मातसो चितान आयकुच्यो. ही कोवीड पिडेक लागून मायाच्या म्हयन्यान सगल्यो संस्थांच्यो जमाती आसच्यो ना. इगोर्जेन आनी हांगासरी कुर्साचीन वो कपेलाचीन मायाच्या म्हयन्यान फेस्तां आसा ती जावची ना. दिसपट्टी मिसाक इगोर्चे लागीं 6:30 आनी 7:30 वाजता जातली. कोणें मिसां दिल्यान ओयते सावां दिल्यान तांकां फकत 20 जाणांक इगोर्चेन हाडूंक जाता. उरलेल्या लोकांनी घरा लागीं रावचें. तीच वस्त हांगासरी जांच्यांनी मिसां दिल्या तांच्यांनीच येवंक जाता. फुडलें दार कपेलाचें बोंत आसतलें.
लग्नाच्या सुमिसान फकत 50 जाणांक वांटो घेवंक मेळटलो. लोक जावन वेतात आनी मिसाची मांडावळ करूंक पाद्रीक मेळचें. मरणाची व दुखाची मिसां जाता तेन्ना चोतराय दवरची. कोवीड पिडेक लागून कोणूय तर मेलो जाल्यार ताका डायरेक्ट सिमितेरीन व्हरून थंयसर मागणें करतले. फकत 20 जाणांक सिमितेरीन येवंक मेळटले. कोणूय पेसमी दिवंक सोदता सिमितेरीच्या भायर तांणी गोड्याक मेळून न्हय पूण हात जोडून तकली बागोवन तुमच्यांनी हो पेसमी दिवं येता. हेर कोणूय मरता जाल्यार ताची कूड धांपून थारायलोल्या जाग्याचेर इगोर्जेन वो कपेलान दवरची. रीत जाल्या उपरांत शेवटाक हसवेन घेवन ती कूड शिमितेरीन लागीं व्हरची. चलून वो पुरसांव काडून व्हरचें न्हय. बेंड ना जाल्यार अदीक फायद्याचें. फकत 20 जाणांक मेळटले. हेर दुखाची मिसां म्हयन्याची, वर्साची आनी 3 वर्साची मेमोरियल मासस म्हणटा तांकां इगोर्जे लागीं फकत 20 जाणांक. हांगासर ती जायना म्हणटच हें म्हाका लागू जायना. आयताराची मिसां सोनवाराक सांजे आसा तें 6 वाजता आनी आयताराचें सकाळीं 7 वाजता मिसां जावचें ना. कोणूय मिसां दिता तांणी फकत 20 जाणांक घेवन येवचें. फिरगोजेची कचेरी सकाळींच उक्ती आसतली. बाबू भयणांनो, ह्यो सगल्यो वस्तू करच्यो पडल्या कोवीड पिडेक लागून. आनी कोवीड पिडेक लागून करच्यो पडल्या तेन्ना तुमचो आदार सहकार आमी मागता. आनी तुमचो आदार सहकार तुमी दितले हांव म्हण रावता. ह्या खातीर म्हणटा, मास्क घालात, सॅनिटायझराचो वापर करात, आमचे मदें अंतर दवरात. गरज आसा भायर सरा, गरज ना भायर सरचें न्हय. कित्याक घरांत रावात, सुरक्षीत रावात. तुमची सुरक्षा करया आनी आमची सुरक्षा करया. उबी राय. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबू भयणांनो, जो तर दिमी घालूंक जाता घाला, वो ना जाल्यार तुमी उबेच रावूं जाता. ही कोरोना महामारीक लागून आमकां देवाचें बरेंपण मेळूंक हें मागणें आमी आतां करुया. संवसारांतली कोवीड पिडा नकोच जावंक मागणें. सोर्गींच्या बापा, स्वर्गींच्या बापा, आमची काकलूट कर. आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, आमची काकलूट कर. आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, आमची काकलूट कर. आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा, आनी काकलूत सार बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या ओमोलीत रक्तान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावून उडोय. भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणाची तुझी दयाल दिश्ट घाल आनी तुझे पोदवेदार मोजोतीन हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडो. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर. आनी आमकां सोगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारिये, तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझ्या रायज आमकां
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलोले सर्वेस्पो तुजे तायेंसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजा देवा शांतीत बाय सोडून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia. Ektaishe nami wantun घेतला उडो सोडो एका साऱ्यान आमच्या देवा कुशल गायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजा देवा शांतीन बाय सोडून घरा वेता. Alleluia, Alleluia.